तुम्ही उसाचे उतरा अर्थपूर्ण असू दे। 30 एप्रिल 2023 बवर्थची उसारणी। देव मुझा मुखार वसोन वांकडे वाटो नीट करता म्हूण हांव घोशण करता। ताणें येदुळूच जोगते मनीस, जोगते अवकाश आनी जोगते परिहार म्हज्या वाटेर उबे केल्यात। खंयचोय मनीस पिडा वा निराशा देवाचें येवजण आडावंक शकना। ताणें बसयल्लें पोंताक पावता, ताचें उतर म्हज्या जिवितांत उंच अधिकार जावन आसा हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। म्हजे थंय आसच्या क्रिस्तान म्हाका बरो दवरला। हांव कुडीन पिडेस्त आसूंक शकना। हांव सगळोच उल्लासीत जावन आसा आनी म्हाका वर्णूंक जायनातली किर्त आनी आनंद मेळ्ळा। देवाचो आनंद म्हाका घटायेन भरता। त्या देखून हांव सदांच बळवंत आनी दैवीक घटायेन भरलां। आलेलुया। हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवन आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रेस जावन आसा। हांव सत्तेवन, हांव माखलोलो, हांव स्वातन, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बीं जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिव्रत जालां। हांव आईन वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें स काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक अत्मीक बेसांव जोड घेतल्यान। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार वंदून वसोंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूंक आनी गंठींक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायू क्रमांतले वारें भितर इगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपिसांक आनी स्वादपिंडा वय परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां सन आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभाये बरी। म्हज्या केंसांचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्ज्यो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवन घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें खाण जिरोवन घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांच्यो वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तें खावचें तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय खोबरो न्हिदोन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणान हांव बांदून हाडटा। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचिल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची एलर्जी म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचे राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता
आणि गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आणि रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक हांग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीन कसलेच अवयव आसता आणि अपांगताय नाकारता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस आणि समातोलनात रावंक आणि पाट जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शस्तीर आणि जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।